गोंयांत तर सगळ्या मायग्रंट्सचे कोण सपोर्ट करता तोच निवडून येतलो आनी दुसरे येवपाक शक्यच ना. म्हजें नांव शंभू शेट्टर, कन्नड समाजचो म्हापसाचो प्रेसिडेंट. आयज गोंयांत एक पार्टी आसा ते फक्त मायग्रंटाच्या फाटल्यान पडलेले आसा आनी घाटी शब्द विचार करता आनी घाटी म्हणले काय फरक पडना. तो घाटावरून सकयल येयलो म्हणून घाटी म्हणटलो. तर चुकून तर आमचो गोंयकार तो बेळगांव वयता, कारवार वयता, ताका कोण घाटी म्हणले उगी रावतलो? ते शब्द बरे न्हू. घाटी म्हणले की वायट न्हू म्हणना. आमचो आजोबा आसतना आमचो भाव आसतना घाटी म्हणले की विचार चुकीचें कांय ना. घाटी कोणाक म्हणपाक जाय? ते सूर मात सकयल पडटा, रस्ते गटरां पडटा पळय, शंभू ते घाटी पडले मागीर उसो उखल म्हणटा पळय, ताका मागपाचें आसा. आनी असल्या गोंयांत भायले लोक बरे बरे व्हडले ऑफिसर आसा ते दाखोवन दिना. ताका लागून हांव इतले रिक्वेस्ट त्या पार्टी सांगता, हे शब्द बंद कर, बरें वाग. तूं घाटी म्हणून वयर सरला, ते आमकां पॉलिटिक्साक गरज ना. अरे म्हाका सांग, दामू नायक पळय कन्नड फंक्शन गेलो म्हणटा, ताका आतां इश्यू व्हडली केला तुवें. तो कन्नड समाजान वयता, मराठी समाजान वयता, बिहारीन वयता आनी महाराष्ट्रान वयता. अरे ताका वयचें पडटा. तो तुजो न्हू म्हजो न्हू, तो BJPचे प्रेसिडेंट ऑल गोवाचो आनी ताका आदेश आसा मोदीचो, सबके साथ सबके विकास ते करचें पडटा. ताका लागून तूं वयता. तूं म्हणटा ताकाय तूं घाटी म्हणटा, हें रॉंग आसा. अरे तो आमकां विचारता लोक तूं इलेक्शन रावता काय म्हणून. अरे आमकां कोणाक आशा ना सांग पळया रावपाचो इलेक्शनाक? प्रत्येकाक आशा आसताली की आमकां आशा ना तसली. अरे आमकां आमचे समाज तर सांगता तूं राव म्हणून, तो पार्टी ताका प्रेशर करता तूं रावचें म्हणून, रावतलो. अरे एक च्यावाला मोदीन तो प्रधानमंत्री जालो आनी लालू प्रसाद कितें म्हणलेलें, अरे आप प्रधानमंत्री बन जाएगा. अरे काय बात है भैया, तू तुम चाहे बनेगा म्हणलो लालू प्रसाद. एक तो बी सादो मनीस, ताका शिक्षण 4 आसा. अरे आमकां कितें परवडटा, लेकीन हांव रावचें ना, लेकीन प्रेशर रावचें पडटा न्हू रे. तूं म्हाका परत घाटी घाटी म्हणटलो, तशें कांयच शब्द घेवपाचें ना. हे वागता पळय म्हाका सारकें वागपाक जाय. आयज गोंयांत मायग्रंट आसा म्हणून गोंयांत चलता, ते नाल्यार काम कोण करतले फुटपाथाचें. आनी प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन जावं, हॉस्पिटलान वच, रस्त्यार काम करपी पळय आनी व्हडले व्हडले पुलां बांदतात, आमी बांदतात, आमचे गोंयकार काम करतले भितून कोण करचें ना. ती येता म्हणून काम करता. तूं तेंच्या मनान दुख्ख घालता. अरे हमको गोवा में गया तो उल्टा पुल्टे बोलता है, घाटी बोलता है, कुछ कुछ बोल देता, अशें ते उलयतात. ते उलोवपाचें बंद करपाक जाय. आमचें मागणें आसा तुका, ते कितें करता पळय चिंतून करपाक जाय. आमकां सगळें म्हणून. आनी एक तुका सांगता हांव, तूं फक्त हिंदूच्या फाटल्यान पडलेलो आसा, तुका दुसरें कोण दिसना. तशा व्हिडियो पळयले म्हापशान एक, तूं फूल गाड्या गेल्लो, तुका ते फूल घालून तूं कितें म्हणलें, तुका तूं कोण सांगपाक आमकां? तूं म्युनिसिपालिटी सांगूनी म्हणलें, तांकां दाखय. आनी कालांगुटे घडोवन घडले पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून, थंय उबे रावपाक लागले. आनी काल कालांगुट पळय आमचो हिंदू धर्माचे सगळे येयले, स्वराज्य पार्टीचे येयले, सगळे पार्टी थंय पावले. तूं पार्टी वेगळे घेवपाक वचप, हिंदू एक जाता तेन्ना सगळे बरे जातात. तूं फक्त हिंदूच्या फाटल्यान पडला, हिंदूचे भाव भावान झगडी लायता तूं. तुका धम आसा तांकां दाखय. तूं साखळी, बिचोली, फोंड्या, म्हापसा सगळे बिजनेसकार तेच आसा. तुका इतली आशा आसा, आमी तुका सपोर्ट करतले. तांकां बंद करून दाखय. कोणाक शक्य ना करपाक. तेंच्या वाटेर वचपाक कोणच्या पार्टीक कॅपेसिटी ना तेंच्या फाटल्यान वचपाक. फक्त आमच्याच फाटल्यान, हिंदूच्या फाटल्यान हिंदू झगडी लावपाक. तो तशें तुमकां तितले हिम्मत आसा, तुमी दाखयता पळय, दाखयता म्हणून करून ते दाखय तांकां. आनी आमचो गोंयकारां बायलांक तूं म्हणटा पळय ताका जगत दितलें म्हणून, हें शक्य ना. आमच्या बायलां फुलां विकता, तेंचे कडेन घेवन फुलां विकता. आमी 4 दीस वयतले, ताका बंद करतले, तांकां आमी घरा बसतले. तांकां त्रास जाता मागीर. तसर आमच्या गोंयच्या भायल्या लोकांक त्रास जाता. ते फुलां दिवचे ना, तर तुमी फुलां मागय, तांकां हेल्प कर.
ताका म्हणटा बाबा हांव बरें काम केलें म्हणून. आमचे कोण आयकता रे? त्यांच्या फाटल्या अख्ख्या म्हापशान सगळे ते लोक बांदले म्हापसान. आमचे हिंदू लोक कोणूच ना. ताका लागून म्हणटा त्यांच्या फाटल्यान पड, तांकां सारकी शिकय. तेन्ना तुका आमच्या लोकांक शिकत जालें. तुजें आयकलें आमी. आयकना करून आमकां फुरो आला. आनी फुटपाथार वयता ते कामगारांक त्रास करतात, ते रस्त्यार रावता म्हणून. अरे ते रावता म्हणून कामाक लोक व्हरता येवन. तुका जर इतली कॅपेसिटी आसा तर तांकां बरो एक जागा करून दी कामगारां रावपाक. तुजे गोवोरमेंटा गेले, आमी रिक्वेस्ट केले गोवोरमेंटा कडेन, बाबा ते कामगारांक खंय तरी जागा दिवचें म्हणून. लेबर ऑफिसान सांगलें हांवें, ते करपाक रेडी ना. तांकां रूल आसा, आदेश आसा, तांकां कामगारांक शेड घालून दिवपाक जाय, तांकां उदीक दिवपाक जाय, तांकां वेवस्था दिवपाक जाय. तेन्ना कामगार आमकां गोंयांत मेळटले. बेश्टे ते रावता म्हणून तांकां मारप म्हणल्यार जायना. ते कोणा सांगपाक तांकां जाय? ते आमकां सांगपाक जाय ना पोलीस सांगतले. ते भियेतात सगळे येवपाक बिचारी. ताका लागून सांगता तुमकां एक बंद करा, कितें काम बरें करा. तुमकां इलेक्शन बरोबर राव, कोण नाका म्हणटा? तूंच सांगता मरे. प्रत्येक म्हापशां 12,000 आसा, 23,400 आसा आनी वास्को 15,000 आसा. तुका सगळें तूं स्टडी केला ना म्हणून तूं स्टडी करून सुद्दां तूं मायग्रंटाचें वायट उलयता. तूं गोंयांत तर सगळ्या मायग्रंट्सचे कोण सपोर्ट करता तोच निवडून येतलो आनी दुसरे येवपाक शक्यच ना. आनी प्रत्येक पार्टी कोणाचें वायट चिंतना. आनी आमचे समाज सांगतलो आमकां कोण सपोर्ट करता तुमी ताकाच मतां घाला म्हणून. आमचो स्वामी आसतलो येतलेच आयज ना फाल्यां. कित्याक आमचो गोंयकार समाज ना, भंडारी समाज आसा, वाणी समाज, प्रत्येक समाज आसा. समाजाक अधिकार आसा उलोवपाचो. तो येता भायलो भेटी कोण कन्नड समाज करता म्हणून. अरे ताका केलें कितें जाला? थोडे पयशे मागला. त्यांचे समाजचे लोक गुरू येयल्ले, गुरूचे पांय पडपाक तिणें फंक्शन केलां एक. तो गोंयकार न्हू. आतां गोंयान नांवां उरिना देवाचें कितें तरी. तो कन्नड समाज देव धरला, कितें चूक आसा? तो कन्नड समाज कितें केला म्हणजे महासमाज कन्नड समाज कित्याक तूं विचारतात पळय. आतां प्रत्येक गोंयान कितें कामां आसतात. ताका समाज नांव आसना? नांव आसा. ताका कितले वर्सां जाला? 50 वर्सां गोंयान ताका सदां. तेजो बाबा हांगा जाल्लो. तो म्हणटा आपणाक पार्टी तर फुडें काडटा, आपूण रावता म्हणटा. चूक कितें आसा? आमकां सेवा जाय म्हणटा तो. तूं तेजे बद्दल उलयता तो तसो मेटी असो मेटी म्हणून. हें रॉंग आसा. चिंतून उलोवपाचें आनी देव बरें करूं. सर आतां ZP इलेक्शन लागीं पावलां. बरोबर. कितें विचारा? आयकपाक येयला की तुमकां आतां भरपूर सपोर्ट आहा? आतां पळय आमकांय वयरसून फोन येतात, नात म्हणना. आमी घरांत केन्ना बसना. लोक सेवा करपाक केन्ना भायरूच आसता. प्रत्येक लोकांक खबर आसा. आतां आमचे समाज तर आमकां आदेश दिले बाबा शंभू तुका हांगा तर रावपाक जाय. आमचो कॉन्स्टिट्यूट लोक खूब आसा. तर तेंचें म्हाका आयकचें पडटा न्हू. ते आयकतलो, रावतलो आनी लोकां सेवा करतलो लोकांचे. चान्सीस आहा तुमी फावट ZPक बसपाक? चान्स आसा म्हणून लोकांक खबर आहा. लोक खूब म्हणटा शंभू तूं रावपाक जाय रे आमचे समाज राव तूं आमचे व्हड इतले आसा. तर आमचो गोंयकारांचेर बरें आसा. गोंयच्या लोकांचो आमचे खूब संबंद आसा, भाव आमी. ओके. आनी सर तुमी आयज घाट फॉर घाटी हेजो एक मॅसेज दिल्लो आसा. गोंयान 2 गोवाच्यो पार्टी आसा. तर खंयच्या पार्टीक ही मॅसेज दिल्या तुमी? आमकां तो एकूच गोंयचे पार्टी आसा, ते मनोज परबाचे पार्टी. तोच इश्यू काडटा. आनी आमकां इतले ते पळयतात पळय खंयचेय पार्टी BJP जावं, काँग्रेस जावं, केजरीवालचे जावं आनी शिवसेना जावं, कोण केन्ना घाटी शब्द मायग्रंटाचें नांव काडिना. हो एक नांव काडटा. ओके. थँक्यू सर. देव बरें करूं.